सो तुम्ही जसे आज हांगा आभा कार्ड करपाक जे आयिल्ले आसा त्यांच्यांनी वयर येवन स्क्रीनिंग करून घेवचें. सो दोन प्रकारचे स्क्रीनिंग जातले, एक ब्रेस्ट म्हणजे स्तनाचे आनी प्रोस्टेट. स्तनाचे जे आसा ते बायलां खातीर आनी प्रोस्टेट हे दादल्यां खातीर आसतले. सो जेन्ना तुम्ही हांगा आभा कार्ड करतले ते वयर येवचे. आमचे कडेन दोन डॉक्टर्स आसा आयिल्ली, एक डॉक्टर निकी आनी डॉक्टर प्रतिक्षा, ती ब्रेस्ट स्क्रीनिंग करतली आनी एस एस लॅब म्हणून आसा ते प्रोस्टेट म्हणजे ब्लड सॅम्पल घेतली आनी प्रोस्टेट जे दादल्यां खातीर आसा प्लस बायलां खातीर थायरॉयड चॅकअप जातले. जे स्किमी आसा कसल्यो आमच्यो कोणाक रोजगार स्किमी जी आमी पयलो कॅम्प केलो बाबा पंचायतीन सात्री देवळान, आयज हो येदो व्हडलो कॉम्प्लेक्स जाला आमकां कोणाची परमिशन घेवपाक अडचण येता. चडशे मॅक्झिमम हो प्रोग्राम घडासारीच करता कित्याक हो आमकां आमचें संतुलन आसा आनी हें सगळ्यांक सुटसुटीत जाता. खंयच्या देवळान जो आपले बायलांचो प्रॉब्लेम आसता आमकां अशी अडखळ येता, पूण आमी हे अशा जाग्यार घेता सगळे हेचो लाभ घेवचो. आनी हेल्थ चॅकअप थोडे म्हणटाले दादल्यांक चॅकअप ना, दादल्यांकूय कॅन्सर सगळे ट्रिटमेंट चॅकअप जातले आनी बायलांकूय जातले. आनी हो चॅकअप आसा पळय ते फक्त आतां ते एक पर्यंत आसा देड मिनीट सांजचे ना, पूण आभा कार्ड म्हणटा ते फूल डे आसतले. पूण तुमी पयल्यान पयली चॅकअप करा आनी सायमल्टेनियसली ते आभा कार्डूय करा. लोकांकूय सांगा म्हाजी टीम पंचायतीची म्हाज्या बरोबर सदांच आसा म्हणून हो प्रोग्राम जाता. खूब बरी गजाल आसा गोवा शिपयार्डान आमकां कोमरकूल पंचायतीक आनी तशेंच तितून एक केल सेंटर एक कॅम्प ऑर्गनायज केला फ्री कॅन्सर चॅकअप कॅम्प. आनी गरजेची गजाल कारण आयज तूं एका खुबशी पद्दती प्रमाणे वाडलेली आसा, तेजेर पयलीं एडवान्स प्रिकॉशन घेवप आनी लोकांनी विलेजेसांनी एडवान्स प्रिकॉशन घेवन तेजेर ट्रिटमेंट करप आनी आपल्या भलायकेची काळजी घेवप ही अत्यंत गरजेची गजाल आसा. कारण आयज गोवा शिपयार्डान आमकां फ्री कॅम्प दिला, हेजे पयलीं आमच्या सरपंचान बरी इनिशिएटीव घेवन फूल कोमरकूल पंचायतीक केल्लो. आनी जशें आभा कार्डाच्या संदर्भान तुमकां हेल्थ ऑफिसरान सांगलें तो लाभ घेता आसतना खुबश्यो फेसिलिटीज आसा गोंय सरकारान ज्यो फेसिलिटी आमच्या लोकांक विलेजेसां खातीर करता त्यो विलेजेसांनी कसो लाभ विलेजेसांनी फुडें सरपाक जाय. आमचो सरपंच एक्टीव आसा कारण तुमी जितली फुडें सरतली तितलेंच आमी पंचायत तुमकां डिलिव्हरी दिवपाक शकतली स्किमी फेसिलिटी. हांव तुमकां सांगता तुमी विलेजर्स तुमी आयज व्हर कॅम्पाचो लाभ घेता आसतना बाकीचे तुमी घरा वता बाकीच्या लोकांक विलेजर्सांक सांगात की आयज हेल्थ पंचायती मार्केटान कॅम्प चालू आसा आमी अवेरनेस केल्लेलोच आसा ताजो लाभ तुमी सगळ्यांनी घेवचो. सो आमच्या काम तर आभा कार्ड. सो आभा कार्ड म्हणजे कितें आमी हॉस्पिटलांत हितून टेस्ट पेपर व्हरता जो रेट आमकां तपासून टेस्ट व्हरता फुडें फुडें जे टेस्ट पेपर आसा तो बंद जातालो. फक्त आमकां आतां तें आभा कार्ड म्हणून करता म्हणजे आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट म्हणून. सो हेच्या अकाउंटान आमकां कार्ड करपाक तुमचो आधार कार्ड आनी मोबायल नंबर जाय. सो तुमचो आधार कार्ड आसा तो मोबायल नंबर आधार कार्डाक लिंक आसपाक जाय. सो हे जे कार्ड आसा ते प्रत्येक इतले फॅमिली मेंबर तुमचे आसा एक चार लोक पांच लोक आसा आवय बापूय भुरगीं कोण आसा सो प्रत्येकाचे कार्ड जातले. सो फुडें फुडें हॉस्पिटलान आमकां पेपर लावपाची गरज पडची ना, हे कार्डूच आमकां कॅरी करचे पडटले. सो तुजे सगळे डिटेल्स आसतले आनी तेज्या भायर पी एम जे वाय म्हणजे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना आसा पळय ही स्कीम ऑल ओवर आमच्या इंडियान आसा. ही 5 लाखाची स्कीम पयली 2010-11 सर्वे केल्ली आनी तितून जे लोक गरजेक जाल्लेले आसा तेंची आतां ही कार्डां केल्ली वयता. सो खूब लोकांनी कार्डां केल्या जे कोणी करूंक ना त्या तुमची स्किमीचे आतां ऑलरेडी नांव पण रजिस्टर आसा पंचायती कडेन बी नांवां दिल्लीं आसा बालवाडी कडेन नांवां दिल्लीं आसा. सो ती कार्डां आसा पूण उरल्या पळय त्या लोकांची आमी कार्डां हें करतली. सो ही जी स्कीम आसा ती ऑल ओवर इंडिया चलतली. सपोज म्हाका कांय तुमी खंयच्या एक भोंवपाक गेल्या कित्याक गेल्या सर थंयसर गोंया भायर गेल्या खंयच्या स्टेटीन गेले काही कारणां लागून तर आतां कितें सिग्नस येलें सीक पडलें जाल्यार हे जे कार्ड आसा ते ऑल ओवर इंडिया यूज जाता फक्त गोंया पुरतें तशें ना. पूण जे आभा कार्ड आसा ते फक्त आमच्या गोंया पुरती जितली आमची गोवर्मेंट हॉस्पिटलान चलतले प्लस भायलीचीं हॉस्पिटलां आसा तुमची गोवर्मेंट सगळ्या हॉस्पिटलांनी सगळ्यांक हेका तुमचो यूज जातलो. जितले जे आभा कार्ड आसा ते प्रत्येक परत एक रिपीट करता आभा कार्डाचे प्रत्येक फॅमिली मेंबराक प्रत्येकान ते करपाक जाय तेंकां तुमचे आधार कार्ड लिंक आसपाक जाय आनी मोबायल नंबर दिवपाक जाय. पी एम जे परत रिपीट करता की ओन्ली जी रजिस्टर आसा तेंची कार्डां जातली आनी ही स्कीम आसा तुमी ऑल ओवर इंडिया म्हणटा खंयतरी यूज करूं शकता गोंयान तशें गोंयाच्या भायर.